आमी खंयचेच लँग्वेजीचेर धर्माचेर वा खंयचेच पार्टीचेर विरोध नाय न्हू म्हणून खंयची पार्टी न्हू ही देवनागरी स्क्रिप्ट आहा तेचेरूय आमी विरोध नाय ते देवनागरी स्क्रिप्ट आहा ती आसती तशीच पूण येलो तेज बाराबरूच आमकां रोमी लिपीकूय तोच मान दिवचो हे फकत एक रोमी लिपी तेज खातीर. Stay cool this summer with Daikin ACs and unbeatable offers at Solar Enterprises. Whether you're in Margaon or Panjim, we've got the best deal on ACs and electronics just for you. Come visit us and grab our exclusive summer offers today. Don't wait, beat the heat with Solar Enterprises. आमचो जो ग्लोबल कोंकणी फोरम आमी घडोवन हाडला ताचो एक कार्यक्रम आसा रवींद्र भवनात पयली मायाची नाना म्हणल्यार आमकां मायाच्या म्हयन्यांत एक वर्स सयत येता. आता हे वर्साच्या काळात आमी कोंकणीची रोमी लिपी राजभास कायद्यान जागो मेळोवंक खुबश्यो कार्यावळी केल्यो. देखीक कद्याल जाय व रोमी जाय ही कार्यावळी काल आमी साबार आमदार मुत्र्याशी गेले. त्या उपरांत आमी जेन्ना आमचे कोंकणीचे अधिवेशन आसलेलें तेन्ना आमी तांचे विरुद्ध आमकां नीत मेळची म्हणून सुबे माजर मडगांव आमी धरणां केली सायलंट धरणां आनी अशें करून आमी खुबश्यो कार्यावळी केल्या आनी लोकांक मदीं त्या भायर आमी अरावंड 50 आनी 100 ग्राम सभांनी कोंकणीचे रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत नीत मेळची म्हणून थाराव पास केले. ताची आमी कारभार कोणो तिजी आमी कितें म्हणटा ती खटपट केली आनी हें सगळें करतना आयज गोंयांत आमी कोंकणीचे रोमी लिपीक मान्यताय मेळचे खातीर एक जागृताय तयार केल्या. आतां हे जागृतायेचें सूत धरून आमी मायाचे 1 तारखेर मडगांवच्या रवींद्र भवनात 5 तियात्रीस जुवां आगोस्तीन वसऱ्यांत चावडी नांवाची एक कार्यावळ थारायल्या. हे कार्यावळींत आमी ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे रोड मॅप कशें आसतलें तें थंयसर आमी सांगतले आनी ग्लोबल कोंकणी फोरम खंयच्या मळांचेर आनी कशे रितीन फुडें वयतली आनी रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत जागो मेळोवंक कितें काम करतले त्या दिसा आमी वेगळे विशय घेवन सगळ्यांक सांगतले. चावडी कार्यावळीक आमी सुरवातेक एक घुमट नाच नुवेचो एक पंगड तयार केला जो पारंपारीक रितीन थंयसर आमची गितां जी गितां आसा पारंपारीक कोंकणीतली ती थंयसर वाजोवन दाखयतली आनी नाचोनूय दाखयतली. कार्यावळ सकाळी 9:30 वरांचेर सुरू जातली आनी ती 1 पर्यंत चलतली. कार्यावळ 2 भागांनी वांटल्या. पयली कार्यावळ जी आसा ती आमची फॉर्मल कार्यावळ जातली जंयसर आमी आमचे रोड मॅप ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे सांगतले आनी कार्यावळीचो दुसरो भाग आहा तो आमी एक कोंकणी तियात्रिस्तांचो आमी एक संगीत खेळ म्हणजे म्युजिकल शो घडोवन हाडला. कित्याक भास आनी संस्कृताय हातांत हात घालून घेतात म्हणटच हो संस्कृतायचो एक भाग म्हणून आमी हो म्युजिकल शो केला. चावडी हे कार्यावळीक मायाचे पयलीं जावपी चावडी हे कार्यावळीक आदवोगाद राधाराव ग्राशियास हो मुखेल सोयरो आसतलो. एक कार्यावळीची आमी गोंयभर सद्याक तयारी केल्या आनी आमी लोक हे कार्यावळीक हाजीर जातली हाची आमकां अपेक्षा आसा. तेच फुडें आमकां तर एक वॉल्यूम नंबर मेळलो जाल्यार आमच्यान ते प्रमाणे बसी हायर करूंक जातात आनी हांगासर लोकांक हाडूंक जाता. ते खातीर हांव मागतां सगळ्यांनी एक मनान 1 तारखेर येवचें आनी रोमी लिपीक जी आमकां मान्यताय जाय ताका आमी एक सापोर्ट दाखोवचो आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान हांव मागतां तुमी सगळ्यांनी हे आमच्या भुरग्यां पासून जे आमी करूंक सोदतात तांकां तुमी आमकां आदार दिवचो. आनी 1 म्हयनो फाटीं आमी ग्लोबल कोंकणी फोरमाची पडदेसांतली एक समिती म्हणजे आमची जी गोवन डियास्पोरा फुडें आसा लायक कतार दुबय मागीर UK इज्रायल केमन आयलंड
अशे 17 देशांचे आमी प्रतिनिधी प्रेस नोटीस येयला आमी परगट केल्यात आनी ते थंयसर वावरतात, थंयसर जमे करपाक ग्लोबल कंपनी फोरमाचे फाटें करपाक वावरतात आनी थंयसरूय आमची मेंबरशीप ड्रायव्ह चालू आसा. कितू मेंबर आहे तुमचे? सद्याक आमचे कडेन आतां आमी मेंबरशीप ड्रायव्ह सुरू केल्या आनी आदले आमचे सगळे मेळून सुमार 200 ते 250 वांगडी आहा. ही कोंकणी भास जी आसा ती सगळी आमी म्हणटाय की सांबाळल्या इगोर्जांनी आनी तशेंच तियात्रिसांनी. तर हांव तियात्रिसां कडेन सगळी डायरेक्टरां कडेन विनंती करता, थोड्यांक आमचो आवाज डायरेक्टली पावला, थोड्यांक पावना, थोड्यांक वॉट्सॅपार पावला, पूण तेंचो थँको आमकां दिवपा जाय. जाण एकले डायरेक्टरान आपआपले पंगड घेवन येतले हें आमकां आश्वासन जायत डायरेक्टरान दिलां आनी ते येतले. कित्याक 9:30 वरांचेर एक पयलेर पळय आहा तितून आमकां चडशे यूथ जाय. कित्याक आयज आमी झगडटाय आनी हालीं आमी बॉर्न जालीं हें जनरेशन, जावं फुडली पिळगेक ही आमची बऱ्यांतली बरी परंपरा आहा, बऱ्यांतली बरी दायज आहा ती तांकां उरची ना. आनी हेच उरचे खातीर आमी जायती ग्रेस्काय भुरग्यांक दवरताय. ही आमची व्हडल्यांतली व्हडली ग्रेस्काय, जरी तर आमचो आवाज आनी ते दिसता दाखयलें सगळ्यांनी येवन एकवटान मागलें जाल्यार आमी जरूर मेवतलें. आनी निमाण सांगचें म्हणल्यार आमी खंयचेच लँग्वेजीचेर, धर्माचेर वा खंयचेच पार्टीचेर विरुद्ध नाय न्हू म्हणून खंयची पार्टी न्हू ही, हें फकत एक रोमी लिपी तेज खातीर. ताका लागून जे पळय देवनागरी स्क्रिप्ट आहा तेचेरूय आमी विरोध नाय. ते देवनागरी स्क्रिप्ट आहा ती आसती तशीच, पूण येलो तेज बाराबरूच आमकां रोमी लिपीकूय तोच मान दिवचो, जाल्यार हालीं आमकां लिगली कितेंय करूं मेळटलें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.